पयलीं एक ऑडियो वायरस जालो की गोंयचे सीएम आमगेलो डॉक्टर प्रमोद सावंत जे गोवा गव्हर्मेंट हो मोटे म्हूण जे आमगेल्या तालवटी भाव जे भायल गांव आसाय ते बॉम्बे येतले एयरपोर्टार. सो बॉम्बे एयरपोर्टारसून गोंयान तांकां फ्लायट लँड जावपाक दिवपाना म्हूण. सो अशें म्हूण एक ऑडियो वायरस जालो आनी म्हाकाय कोण धाडलो आमगेले कुंकोळे आमगे कॉन्स्टिट्यूशन जायते आमगे फ्रेंड्स तालवट पावलो तिंगा अमेरिकासून फोन केलो म्हाका कोण युकेसून फोन केलो तुमगे गोवोरमेंट आमी कित्याक घेवपाक सोदना ना म्हूण गोवोरमेंट हांव सप्रायज जालो. सो तेंगेलो ते म्हणपाक लागले ज्यो फ्लायट येताय त्यो बॉम्बे येताय त्यो सो त्यो थिंगसून गुजराटा वता दिल्ली वयतल्यो कर्नाटका वयतल्यो ते तेंगे गोवोरमेंट तेंगे लँड जावपाक दित म्हूण फ्लायटांनी तुमगे गोवा गोवोरमेंट कितें दिवपाक दिता म्हूण हें म्हाका कांय आयडिया ना थोडी आसा म्हणून हांव म्हणलें हांव सीएमाक म्हणून हांव विचारता हांव वचून हांव आनी हांव इमिजिएटली हांव काल गेलो देपरा एका सीएम मेळ्ळो म्हाका म्हाका विचारलें सर म्हूण आमगेले गोंयचे आमगे तारवट भाव तांकां बॉम्बे सून गोंय येवपाक कित्याक फ्लायट मेळ्ळें तो म्हणलें तूं कोण सांगिला हे म्हणू लागलो इज अ सेंट्रल गोवर्मेंट डिसिजन एअरपोर्ट ऑफ ऑथॉरिटी सिवील एविएशन तेणें करपाक तेंगे काम तें आपूण आपल्या लागवाद गांव फ्लायट एअरपोर्टाचें तेंक फ्लायट आणा म्हूण आपल्या लागवाद गांव आनी आपल्या ते येयलो नाकाय गा म्हूण तें कोण सांगवाद गा म्हूण हांवें म्हणलें गा सो गुजराटा सो थिंग फ्लायट वयताय दिल्ली वचों शकताय जाल्यार आमगे तो म्हणल्यार तेणें इमिजिएटली सांगलें म्हाका थिंग तर जाली जाल्यार आपूण हाडायत ना म्हूण आपल्याक फूल सपोर्ट म्हूण आनी आपूण ऑलरेडी गोवोरमेंट सेंट्रल गोवोरमेंट आपूण बरोयलो म्हूण तें हिंग हाडटा म्हूण गोंयांत. सो हें डिसिजन कोण करता हें सेंट्रल गोवोरमेंट डिसिजन घेता हांव मजाप जालो म्हणजे आमी आमगे गोवा गोवोरमेंटू कितें हाडला काय म्हूण आनी हो विडियो तेणें ऑडियोचेर मेन्शन उलयलो आसा आनी आख्खे हो सगळ्या पावयलो आसा. सो हे मातशें अशें कोण आहा म्हाका आतां आमगे कोण तारवट भाव आसाय ते प्लीज केस केसले ऑडियो कोणाकाय तुमी खबर ना जाले कितें अशें कोण दुसरे मनीस त्रासांत पडटाय इनोसेंट भुरगे हाका लागून कितें जाण जाल्यार उलोवपाक जाय हांव ना काल पूण हांवें तें काल वचून कन्फर्म केलें सीएमा मेरेन आनी एक तर इंडिये तर एक फ्लायट येयली बॉम्बे येयली जाल्यार दिल्ली वचपाक जाता गुजरात वचपाक जाता कर्नाटका फ्लायट वचपाक जाता गोंया येवपाक जायना अशें कितें वा आनी कांयच खंय लागता अशें म्हूण हे भुरगे म्हाका सांग जाय म्हणटा म्हाकाय फील जालें हें अशें घेत जावपाक जाता म्हूण. सो हांव मागोता हितून कांय टेंशन घेवपाक गरज ना 3 तारीख उपरांत ज्यो फ्लायट आमगेलो तारवट गोंयांत जेन्ना घेवन येतले बॉम्बे आनी गोवोरमेंटाचो सेंट्रल गोवोरमेंटाचो परमिशन दिल्यार तेंकां आमी गोंयां हाडटले आनी तो कांय सगळे लागतलो दुसरे स्टेटी वयतलो आमगे स्टेटी येतले हांव हें एश्युरंस दितां गुजराटाचो फ्लायट लँड जाल्यार आमी गोंय कित्याक जावपाक कोण हाडयतलो ते आमी हें करतले आनी सीएमान खूब सांगिल्लो. सो मिसगायड जायना काय आनी पेक्षा ते हांव देव बरोबर म्हणटा आमगे इंडिये गोवोरमेंट आमगे सीएमा काल जे भुरगे बॉम्बे पावलो ते बोटीचे 65 सुमार हे काल राती कोडे भरपाचें गोंय पावलो म्हूण आनी ते आतां पणजे हॉटेलांत आसाय आनी तेंक 4 दीस पासून ते क्वॉरंटायन करून तेंक दवरतले आनी तेंगे फॅमिली कडेन मागोता तेंक बरे भाशेन सगळ्यांक भलायकी दिवची म्हूण आनी उरलोले आमगे गोंयकार भाव जे आख्या संवसारांत आसा शिरपाले तेवूय बरे भाशेन पावचे म्हूण आमी देवाक मागोता देव बरें करूं.